जाता, तुमचो आमदार इन्वॉल्ड आसा आणि तो गँग रेपाच्या विक्टिमांक न्याय दिवचे सांडून तुम्ही ते गँग रेपाची फुल फॅमिली काबार करता. तुम्ही ते गँग रेप जे चलयेचेर जाला ताची बॉडी बाय फोर्स जळयता आणि तुमकां हिंदू धर्माचेर आणि नारी शक्तीचेर उलोवपाचो हक्क खंयचो आसा. ह्यो गजाली जाल्यो देशांतल्यो. आता मुद्दम म्हाका सांगन दिसता बाब सदानंद शेट तानावडे जो बीजेपीचो अध्यक्ष आसा, नारी शक्तीचेर जो तूं उलयता, तुजे शेजराक आमचो जो आमदार बसला, जो इम्पोर्ट तुमी केला, तो संकल्प आमोणकार फाटल्या इलेक्शना पयलीं 2022 नारी शक्तीचोच मुद्दो घेवन तो इलेक्शनाक गेल्लो. मिलिंद नायक जो बीजेपीचो तेन्नाचो मंत्री आसलो आनी आमदार आसलो मुरगांवचो, ताजे सेक्स स्कॅन्डल हे संकल्प आमोणकारान भायर काडलेले. हेच आज हांव बसला ते प्लॅटफॉर्म संकल्प आमोणकारान यूज केल्ले. तेन्ना हीच बीजेपी, होच सदानंद शेट तानावडे अध्यक्ष आसलो आणि तेन्ना नारी शक्तीचो न्याय खंय गेल्लो. तेन्ना नारी शक्ती तुमकां लागनासली. तेन्ना 2 नारीचेर अन्याय जाल्लो. एक म्हळ्यार ती जी नारी इन्वॉल्ड आसली, दुसरी मिलिंद नायकाची बायल आसतली. तेन्ना तुमची नारी शक्ती खंय गेल्ली. सदानंद शेट तानावडेन संकल्प आमोणकाराक विचारचें की ती मागीर जी नारी भितर इन्वॉल्ड आसली तिणे संकल्पाचेर एलिगेशन घाले, आपले नाव घाण केले म्हणून. आता नारी शक्तीचेर तुम्ही पयलीं मिलिंद नायक, संकल्प आनी तानावडेन बसचें, तिगांयनी डिस्कशन करचें की बाबा नारी शक्ती आमी खंयच्या डिरेक्शनान व्हरुया आनी ताचें सोल्युशन कितें काडुया, आनी मागीर तुम्ही तोंड घेवन मिडियाच्या फुडल्यान आनी गोंयच्या जनतेच्या फुडल्यान येवचें. म्हाका दिसता बीजेपी कसलोच नैतीक अधिकार ना नारी शक्तीचेर उलोवपाचो. तांकां धर्माचेर उलोवपाचो तर नाच, तांकां नारी शक्तीचेरूय उलोवपाचो अधिकार ना.